मुवी बरी आहली. कळटा की लोक हर एक सगळे जोगासाणेन पळयता आनी सर जे कितें मॅसेज कन्वे करूंक आहले, सांगूंक आसले, बरें कॉमेडी रितीन सांगल्या. ह्या रायनाच्या सगळ्या टिमाक हांव कंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी देव बरें, असलेच बरे बरे मुवी मुखार येवन दी आनी असलेच जावंक पुरो. एक कॉमेडी रुपार बरो संदेश घेवन आयिल्ले हे मुवीक तुमकां आनीक बरें मागता. आनीक असले बरे मुवी आनीक चड आनी चड कोंकणी आनी तो ह्या क्षेत्रांत चड येवनी म्हणून तुमकां बरें मागता. All the best. फोंडाचो मिस्तेर हे एक पिक्चर मस्त बरें लागलें. हें म्हजें फर्स्ट कोंकणी थिएटर फिल्म आनी मस्त एन्थुजियास्टीक आसलो हांव तें फिल्म पळोवंक आनी मस्त खुशी जाली, कित्याक throughout the movie it was captivating. आमकां आमचें एटेन्शन कॅप्टिवेट करना मुवी. कॉमेडी आसा, स्टोरी आसा, ड्रामा आसा आनी एक्टींग फॅन्टास्टीक. सगळ्यांचें एक्टींग मस्त बरें आसा आनी सत म्हळ्यार खुशी जाली, हार्टान मस्त खुशी जाली. आनी अशेंच मुखार असलीं पिक्चरां येवचीं म्हूण आमी मागता. अशें येतलें म्हूण आमकां सगळ्यांक एंटरटेन करूंक आनी तशेंच कोंकणी भाशेक प्रोत्साहन दिवंक आमी मागता. Thank you. सो फोंडाचो मिस्तेर मुवी पळयली, मस्त बरी आसली. कोंकणीच्या मट्टाक व्हडल्या मट्टाची मुवी तुमणी येता. सो रायन मॅग्नेटो आनी ताच्या सगल्या टिमाक हांव सर बरें मागता आनी तांच्या मुखल्या प्रोजेक्टाकी सर बरें मागता. कंग्रेच्युलेशन्स टीम रायन मॅग्नेटो.